सर्वेश्वर अभ्येतलेनो तजी स्तुति करा जाकोबाचा कुळियाचा समेस्तन दका महिमा दिया कीर्तन 22 ओळ 23 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन समिया जेजूक भोव पवित्र सक्रमेंतांत हमी होडा भक्तिपणान स्वागत करिया गव्यां गीत आराधान तुका देवा बापा K12 पेज नंबर 154 K12 पेज नंबर 154 154 आणि 4 आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका मुझा बापा आराधन तुका देवा बापा आराधन तुका मुझा बापा महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना सुम्या जेजु आराधन तुका मुझा जेजु आराधन तुका सुम्या जेजु आराधन तुका मुझा जेजु महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना देवते भाग आमचे देवा बापाक समिया जेजूक आणि पवित्र आत्म्याक मान कर सन्मान कर म्हणजे आराधन कर आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका पराक्लीता आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका पराक्लीता महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना Yehovah Rapha, Yehovah Shammah,
సస్న మహిమా దేవా గది ఉన్నది శాంతి సమాధానాన్ని ఆశీర్వాదాన్ని వేసవ దేవాగ్మన్ వల్ల మనుష్య సంసరి హల్లెలూయా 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 Băpoi sacrament, ja aradan garța să mă găcenam ca surgin să în bog zăta. Mărie mea să în bog, santa băgtăm să în bog, te-a deodată ce hajar până să în bog zăta. Te-a surgin ce vata varanant, am idea va ce învâtăr, ni al cărian tâm ce lăghe păvit, vâsta ca slea tâmi uctă căra, kirtan bavi sa mi-cadia. Please take Psalm 22 verses 23 to 31. Psalm 22 verses 23 to 31. Măja uprantii tâmi sangeet. Sarveshwarak bhiyetalyano Sarveshwarak bhiyetalyano Tachi stuti kara Tachi stuti kara Jacobacha kuliyacha samestano Jacobacha kuliyacha taka mahima diya taka mahima diya kitaktane dublyancha kashtanchi dublyancha kashtanchi beparwa korungna tasotane tiraskar korungna tiraskar korungna tache mukare aplen tond lipongna lipongna bagardacha bobek tane kan dilo hodla sabent haun tuji stuti kartalo देवाक भेटल्या मुखार मुझे आंगोण्यो करतलो दुबळे जेवण खाऊन धदोशी जातले सर्वेश्वराक स्वतः ते ताची स्तुती करतले तुमचे काळीस सदांकाळ जियो पृथ्वी शकान शेक सर्वेश्वराचं उगडास करतली ती ताच्याशी परतून येतली राष्ट्रांची सोर कुटमा ताच्या मुखार सरपडतली कित्याक राजवड सर्वेश्वराचे राष्ट्रांचेर तो पदवी सलयता धरणी निधन आसात ती सगळीं ताचे आराधन करतली धुळीन दवतली सगळीं ताच्या मुखार सरपडतली म्हजो आत्म ताचे पासो तुजी येता म्हजी भुरगीं बाळां ताची सेवा करतली फुडले फिल्डगेक ती सर्वेश्वराची खबर सांगतली आनी जल्मा येवचे आसात ते संततेक ताची नीत परगड करून म्हणतले हे सगळे केला सर्वेश्वरान हे सगळे केला सर्वेश्वरान हालेलुया होजान्ना हालेलुया मगाच्या सर्वेश्वर आमच्या बाबेक कान दिता आमच्या मागणे ताका ऐकता आमचे तो नदर घालना सामचे हरी एक उणेपण हरी एक तत्वार तो जाणा आमच्या सर गरजांनी तो पावता केवल ताका अर्घ आणि फकलाप दिया तो वर्तो महान पदवेदार सत्यवंत एच 72 पेज नंबर 109 एच 70 आणि 2 एच 72 हालेलुया गाऊन आम्ही समयाक नावाडिया रायांच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आम्ही सम्यक नावाडिया रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आम्ही सम्यक नावाडिया रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया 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 जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता हात वयर उभारया थळयो पेटूया सांगात आम्ही जैताची ओढ बोबट मारूया थाळयो पेटूया सांगात आम्ही जैताची ओढ बोबट मारूया हालेलुया गाऊन आम्ही सम्यक नावाडिया रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आम्ही सम्यक नावाडिया रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया
Alleluia, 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 Alleluia. Bada santosan, bada anandan, bada bhavartan deva ghar gaani uklaap diya. Kitle tu deva ghar gaani uklaap ditai. Title aashirwadani besawan tu jajivitan tu zon getai. Jesu yeta, Jesu yeta, Jesu yeta, Jesu amso, Jesu yeta, Podvenani maimenam so raja yeta, Jesu yeta, Jesu amso, Jesu yeta, Podvenani maimenam so raja yeta, Hatvairu bariya, Tariyo petuya, Sangatami zaita ti vod bhovat maruya, Hatvairu bariya, Yo petuya, sangatami zaita ti vod bhovat maruya. Alleluia, gaun ami somya kavarya. Raya chata raya kami swagat koruya. Alleluia, gaun ami somya kavarya. Raya chata raya kami swagat koruya. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Ce devote, am ce mag, santosan, anandan, samia ce hajar pananji onge. Dalia beta, ce va gar gani uclapia, nirandari. Jesu yeta, Jesu yeta. Jesu yeta, Jesu amso, Jesu yeta, Surka ani survo nam kaharun yeta, Jesu yeta, Jesu amso, Jesu yeta, Surka ani survo nam kaharun yeta, Hatvairu bariya, Thaliyo petuya, Sangatami zaita ti vod bhovat maruya, Hatvairu bariya, Thaliyo petuya, Alleluia, gaun ami somya navarya, raya chata raya kami swagat kuruya. Alleluia, gaun ami somya navarya, raya chata raya kami swagat kuruya. Alleluia, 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 Doni hat tumcha kalzache dovara bopoi sacramenta tan valo niunchi ti kurpechi zer tumche te swikar kara tumche te swagat kara tumche te valashi kara mata tan paya paryant tumcha kudin kasle speed asle ya sagadi ti samyachi gun karche sakat tumka gun karta sa kasle tumche tya samasa kasle tumche tya samasat tya samanche sami jesu aashirvad galna sa sagle tumche tatvar sagle napai javna sat bhavartan patya vishwas dora. Praise the Lord, hallelujah, hosanna. Bomogacano, eu Cristăcea vărtea ajaa bandoare, vejmita doare, tea mahat, caria doare, sorvesc por deu, portun, portun, am ca ruzu cartaghi, ea bopoi sacramenta asumii Jesu, crosu, niz, deu până antani mân și apănan. To hazara sa, kudina ni răctan, to hazara sa mân da condita. Pedru arupe, mălă, vecti, 1907 isuien zalmalo, 1909 zani, 1 isuien zi, măran paulo. Pedru arupe, Jesuit Sabeso, Society of Jesus, ia Sabeso, Visani Atvo, 28th Superior General, Adik Srest Hodil Tozalo, Taja Tarnat Panare, Tos Pain Anzal Mallo, Ek Dak Terzanga Chetalo,
डॉक्टर ऑफ एनाटॉमी मनुष्य कूड़ी चे विश्व विषांत तो विशेष अध्ययन करनासलो त्या काळार लुडसांत विशेष अजापान विजमेता जातली मरी माय सभार पोटी थंयसर दर्शन दिता प्रत्यक्ष जाता सांगता आस थंयसर बोपय सकन तेजें आराधन जाता आसतना वर्ती अजापा विजमेता जातली असली अजापा विजमेता पळोवन आनी ती जाल्ली ती अजापा विजमेता ह्या पिडा गूण जाल्ली खरी गी न्हीज गी म्हणून तपासणी करच्या खातीर पेद्रू अरुपे एक दाक्तर जावन थंयसर तो येता आनी थंयसर तो बसोन आसलो आनी त्या दाळा ताणें पळयलें बोपवित्र सक्रामेंत घेवन याजक येवन आसा लोक सगळो व्हडा भक्तीपणान देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिवन बोपय सक्रामेंताची स्तुती आनी आराधन करून पात्येणेन बोपय सक्रामेंताचेर दीस घालन आसा. त्या वेळार एक आवय मध्यम प्रायाची एक आवय आपल्या भुरग्याक पुताक एका व्हीलचॅराचेर चलोवंक ताका जायना व्हीलचॅराचेर व्हरून आसा. ताका पोलियो अटॅक जावन सगळी कूड ताजी वांकडी तिंकडी जाल्ली पांय वांकडे आसले हात वांकडे आसले कूड वांकडी आसली ताका सोलोंक जावंकूच जायनासले तितलो अस्कती आसलो तितले बारीक पांय ताचे जावन आसले. आनी तसल्या भुरग्यांक त्या व्हीलचॅराचेर लोटून मुखार व्हरता बोपय सक्रामेंत तेनेच्यान पाशा जाता आसतना तो भुरगो आनी ती आवय व्हडा अत्रेगान आनी भावार्थान त्या सक्रामेंताचेरच बोपय सक्रामेंताचेरच दीस लायतात. आनी तेन्ना बोपय सक्रामेंता थावन एक विशेश परजळ एक विशेश प्रकाश एक महिमा भायर सरता आनी त्या भुरग्याक त्या संपूर्ण तरान आरायता आनी त्या आवयक आरायता आनी थंयसर एक वर्तें अजाप जाता. तो भुरगो एकाच वरां उबो रावता आवय ताका बसोंक पळयता कित्याक ताका उबें रावंक जायना. तो उबें रावता मात न्ही तो धांवता बोपय सक्रामेंता मुखार थंयसर सरपणोन नमस्कार करता आनी सगळो लोक भोव मारता अजाप अजाप विजमीत वर्ते महत्कार्य वर्ते महत्कार्य म्हूण सगळो लोक भोव मारता. आनी उपरांत तो भुरगो संपूर्ण तरान बरो जालो तो तरणाटो बरो तरणाटो ताजे हात पांय सगळे बरे जाले मात न्ही पयलीं ते अस्कत आसले चलोंक जायनासले संपूर्ण तरान चलोंक जावनच्या रितीन बरो तो जालो. उपरांत पेद्रू आरोपे सगळोच हजा पावलो सगळोच तो कांपलो एका तरासो दैवीक अनुभोग ताका जालो. एक दाक्तर जावन आसून ताणें ताज्या दोळ्यांनी तें अजा पळयलें. उपरांत एक दाक्तर जावन आसून त्या भुरग्याची ताणें तपासणी केली त्या तरणाट्याची सगळी तपासणी केली हरी एका तराचें एग्जामिनेशन कर अकरेक ताच्या तोंडांत भंय सरलें उतर जावन आसा हें देवाचेंच कार्य शिवाय दुसरें कांयच न्ही. इट इज नथींग बट द वर्क ऑफ द हँड्स ऑफ गॉड. देवाच्या हातांची कृत्या शिवाय दुसरें कितेंच ना. फाटी आयल्या उपरांत ताजे दाक्तराचें शिकाप शिकता आसतना ताजे हात कांपूंक लागले भूक ताज्या हातांतले सकला पडोंक लागले आनी तो जाणा जालो देव ताका आपयता ताचो मणयारी जावं. उपरांत तो जेस्वीट सभेक सर्वता थंयसर एक याजक जाता आनी आपल्या आपलें जिवीतच दुबळ्या धाकट्यांक बसत निर्गातिका बसत आनी समाज सेवे बसत तो समर्पण दिता. एक महान याजक एक महान भगिवंत भक्तिवंत याजक तो जाता. आनी उपरांत सोसायटी ऑफ जीसस जेस्वीट सभेचो 20 आनी 8 सुपिरियर जनरल जावन सभार वर्सां तो मुखेलपण घेता. एक भगिवंत जिणी जियोन 1991 तो मरण पावता. येवक्रिस्तची अजापां विजमेता मनशाक रुपांतर करतात मनशाचें जिवीतच बदलतात. लोकाच्या वांजेलांत 20 आनी 4 आमी वाचतांव ह्या मांसाच्या वाठेर ते दोग जाण शिस आसले ते निराश जाले देदेस्पर जाले कित्याक तांचो स्वामी जेजू कुरसार एक अपराधी जावन मरण पावता. देखून निराश जाले हे अपोस्तल आनी मुखार जेजूचो अपोस्तल जावन कांय फायदो ना म्हणून निराश जावन एमाऊस नाडाक आपल्या गांवाक ते पाटी वचून आसात. वाटेर वेता आसतना स्वामी जेजू तांच्या सांगात संपकता पवित्र पुस्तक तांकां विवर्सून सांगता पूण तांकां कळ्ळें ना की स्वामी जेजू तांच्या सांगात आसा म्हण. खंय तांचे दोळे धांपलेल्या बरी आसले तांकां स्वामीची वळख मेळ्ळी ना पूण जेन्ना स्वामी जेजू थंयसर भोव पवित्र येवक्रिस्त तो भेटयता तांच्या मदगात उंडो घेवन तो मोडता तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तक्षण स्वामीक ते वळखले आनी तितल्यार स्वामीचें आराधन करूंक ते लागले पूण तांचे मुखलो स्वामी नपयस जालो. केदवर्तेक अजाप विजमीत जालें देखून ते उपरांत सांगूंक लागले 32 ओळीर लूक चॅप्टर 24:32 वाटेर तो आमकां पयत पुस्तकाचीं उतरां विवर्शीत आसतना आमची काळजां पेटोवन लासतली न्ही गी. बोपवित्री येवक्रिस्त मुखांत्र बोपवित्र
पुस्तकाच्या उतरा मुखांत सर्वेश्वर देव आमच्या जिवितांत वरती अजाप हांव वेजमेता करता. दैवीकोलो रेतीन मंदिरांत हर एक पावटी हांगासर रेतीर जाता आसतना, बो पयस सक्रांतीचें आराधन जाता आसतना, आनी मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना, हांगासर रेतीर हिंदू देवाचें उतर परकर जाताना कितलीं अजापां, कितलीं विजमितां हांगासर जाल्यां. तुकाय म्हज्या भावा भयणी तसलें अजापां विजमितां तुवें अनुभव करीचे ये दैवीकोलो रेतीर मंदिराक. ये आयतारा सांजेर ये स वरां रेतीर आराधनता ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत आसता. जेन्ना तूं देवाचें उतर चड आनी चड आयकताय तुजें थंय देव वरतें अजापां विजमितां करता. हांवें ल्हान आसतना आमच्या घरांत हांवें पळयलां, आमी रोहितांचें घर जर तर भी ओंबी जय भाताचें भी ओंबी जय पयिल्लें भाताचो मुडो ह्या भात एका गोणयेंत घाल बरेंकन ते एका उदकांत एका ताळ्यांत ह्या थंयसर आमच्या आसत्या उदकाच्या त्या व्हाळांत आमी बुडोवन दवरतले, ताचेर एक फातर दवरतले. आनी सकाळीं उठतस बरें तें भी भिजल्या उपरांत तें भायर हाडून दवरतलें. त्या ताळा थंयसर ते ताका मुंगे येतात, इट स्प्रावट्स. कित्याक सगळी रात एक या दोन दीस उदक बरें तें भाता भितर भिजता. जर तर देवाचें उतर बऱ्या थरान आमचे भितर तें रिगता आनी आमकां तें भिजयता, आमच्या भितर असली पवित्रत्म्याची सकत देवान म्हाका तुका रस्त आसतना ताच्या जिवाचो स्वास म्हजे थंय तुजे थंय फुंकला, आनी तो जिवाचो स्वास म्हजे थंय तुजे थंय आसा, म्हजे थंय तुजे थंय पवित्रत्म्याचो अभिशेक आसा. देवाचें उतर आयकत आसतना तो पवित्र आत्म म्हजे थंय तुजे थंय क्रियाळ जाता, जिवाळ जाता, ताची पदवी आनी सकत उजवाडाक येता आनी आमचें जिवीत रुपांतर जाता, आमचें जिवीत नवें जाता. एकलो रेत म्हणटा खेतेवरती अजापा मिजमिता आमी हांगासर अनुभव करता. काल एकलो भाव म्हाका मेळ्ळो, रोशन म्हणलो हांगासर गेदाळे रेतेरीक तो येतालो, देवाचें उतर आयकत आसलो. एक दीस तो ताच्या घरांत आसतना तकली घेवन पडलो आनी ताच्या उपरांत ताका उठोवंकच जालें ना. ताका उलोवंक जातलें, ताणें आपयलें तेज्या मोगाच्या मनशांक, ती आयली ताका कोमो केली. आस्पत्र वेत आसतना आपत्रेन दोतोरान म्हणे ताच्या तकलेची फाटल्यान आसली एक शीर ती तुटल्या आनी देखून ताचे सगळ्या आंगाक कुडीक आर मारले आनी बरो जाता म्हूण सांगूंक जायना. पूण तो म्हणटा ताची मोत सारकी आसली, देवाचें उतर ताच्या काळजांत मनांत निरंतरी व्हाळतलें आनी देवाचें उतर ताच्या काळजांत आनी मनांत आसलें. आनी तो पातयेलो स्वामी जेजू ताका बरें करतलो, गूण करतलो. तो दोतोरां सांगूंक लागलो, ना दोतोर आबा हांव बरो जाता, डॉक्टर आय शॅल बी ऑल रायट बिकॉज लॉर्ड जीसस इज टचिंग मी आनी हिलिंग मी. येस आरिगाराच्या पिडेस जाता आनी गूण केला म्हाका बरें करतलो. सोकास सोकास ताची बोटां हालोवंक लागलीं दोतोराक अजाप जावचे रितीन. तांणी दोतोरांनी ऑपरेशन कर, ताची सीर ती तुटलेली तांणी सांगता क्लिप कर सांगता घाली, पूण तो बरो जाता म्हूण दोतोरांक कसलीच पातयांनी नातली. दीस वेता वेता बरो जालो. दोन हप्त्या उपरांत भायर आयल्या उपरांत मागीर आयुर्वेदीक आस्पत्र वचून थंयसर ताणें मसाज घेतलो. एका म्हयन्या उपरांत तो अजापांनी म्हणल्या बरी ताचे दोनी हात उखलून ताका साध्य जाले, दोनी पांय हालोवंक साध्य जाले. तीन म्हयन्या उपरांत संपूर्ण तरान बरो जावन तो कामाक वचोंक लागलो आनी विशेश जावन भोपय सक्रामेंता मुखार सरपडोन मागणें कर. तो सोमयाक म्हणटा, सोमया आज हांव जिवंत आसा जाल्यार तुजी दया, तुजी काकू, तूं आनी तुजो मोग. सोमयाचेर आमी पातयेनी दवरता आसतना तो रायांचो राय मोगाचो न्हू, वैजांचो वैज, सोर पदवेदार, सोर सक्तेवंत. आनी एक भाव घाब्रियल हेजे हॉस्पिटलाक थंयसर तांणी टॅस्ट करतना म्हणे तें कॅन्सर आसा, तें तें ऑपरेशन करूंक बारीक कश्ट आसा, जायत्या पयशांची गरज आसा. तो दुर्बळ ताचे कडेन चड पयशे ना, देखून तें ऑपरेशन फाटीं गेल्लें जावन आसा. पूण हांगासर येवन हर एक पावटी समया मुखार तो रडोन मागतलो, जेजू दाविताच्या पुता म्हजी बिरमत्मा म्हजी काकूत कर. आनी ह्या दिसांनी तो म्हज्या लागीं उलयता आसतना हांवें ताका सांगलें, तूं दुसऱ्या एका आस्पत्रेक वस आनी अशें कर आनी सांग तुजे कश्ट, तुका देवस पावतलो. पयशे ना म्हूण तो म्हणटलो, पूण थंयसर वचोन त्या आस्पत्रेक वता आसतना त्या आस्पत्राचें एक जुबलेव आसा, देखून त्या आस्पत्रेन म्हळें आमी तुजें ऑपरेशन करता, इल्ले पयशे खर्च जाले म्हण. इल्ले इल्ले म्हळ्यार लगभग 70,000 रुपया खर्च जाले, उरलेले सगळें ताका फ्री केलें आनी ते 70,000 विविध जाणांनी फोव करतलो. आनी तो म्हणटा, आ काल तो हांगासर आयिल्लो, हांगासर साक्ष दिवंक सकाळ उजीर शनवाराच्या रेत्री वेळार जायते लोक आसता आसतना ताणें हांगासर साक्ष दिली. पयशे चिंतनांतल्या बरी ताका ताच्या जिवितांत आयले, लगभग 70,000 रुपया ताका खर्चूंक जाले, उरलेले पयशे सगळे आस्पत्रेन ताका उचित ऑपरेशन केलें. सगळें तें कॅन्सर म्हणलें तें कॅन्सर न्हय जालें, तें काडलें आनी सगळें ताका स्टिचींग केलां. आतां ताजे घाय गूण जावन आसात. तो म्हणटा अजापांनी देवान म्हाका गूण केले, रायांच्या रायान म्हाका गूण केले, वैजांच्या वैजान म्हाका गूण केले. म्हज्या जिवितांत जेहोवा जायरा यावहे इर हे सर वस्तू वदक संदी दितले. देवान म्हज्या सर्जरीक म्हज्या चिकित्से वखदां जाय आसले पयशे सगळे सयत ताणें वदक संदिले. खंय मोगाचें न्हू, आमचो रायांचो राया ह्या बापूय सक्रमेंतात आसा. ताजेर आमी दीस घालया, ताज्या पांयांत ताळें आमी येवया, ताजें उतर आमी आयकुया, ताजें उतर आमचो आत्म भिजोवं दी, आमचें काळीज भिजोवं दी, आमचें मन भिजोवं दी. कशें एक भात एक भी भिजल्या उपरांत तें ताका मुंगे येतात गी, तशें आमचें जिवीत समया तें रुपांतर जावं दी.
आमच्या जिवितांत देवाची कृपा वाळून येवंदी. स्वामी तुजेर म्हजेर आशिर्वाद घालूंक आशेता. आमच्या कांतारसो बूक आमी उक्त्या करया. थंयसर आसा गीत I-32 पेज नंबर 126. जेजू ये म्हज्या काळजांत, जेजू ये म्हज्या आत्म्यांत, जेजू लागीं आमी मागया. जेजू ये म्हज्या कश्टांत, जेजू ये म्हज्या दुखांत, जेजू ये म्हज्या पिडे शिडेंत, जेजू ये म्हज्या संकश्टांत, जेजूक आपोवया. आमचो बोमगाळ जेजू, काकुदार जेजू, बिरमत जेजू, ताका आपय तस तो आमच्या जिवितांत येता. आमची पिडा गूण करता, आमचे कश्ट हळू करता, आमचे तत्वार पयस करता, आमकां कितें जाय तें सगळें दिता. भावार्थान ताका उलो मारया. I-32 पेज नंबर 126 126. जेजू ये मुझा कसा, जेजू ये मुझा दुखा, जेजू ये मुझा पीड़े शीड़े, जेजू ये मुझा संकसा, जेजू ये मुझा कसा, जेजू ये मुझा दुखा, जेजू ये मुझा पीड़े शीड़े, जेजू ये मुझा संकसा. कर्जा दार वुगड़ू सोम्या राखो नासा, तुका स्वीकार करूं तुझे तैंजी येता. कर्जादार उगडून सोम्या राखो नासा, तुका स्वीकार करून तुझे तैंजी येता. म्हाका जनम भावार्थान विश्वासान सर आमच्या गरजां बसत आमी मागया. आमचो रायान सर राय आमचेर आशिर्वाद घालून आसा. आज जो कोण जनन दिवस आचार सुन आसा तांच्या सांगात आमी संतोष पावता. वी टेल यू वेरी हॅपी बर्थडे, गॉड्स अबंडंट ब्लेसिंग्स अपॉन ईच अँड एव्हरी वन ऑफ यू. स्टीवन नाझरेथ बाइंदूर, स्टॅनी ब्रगांझा अँड समारा डी अल्मेडा वकोला, काजारसो वार्षिक दिवस सात शार सुन आसात. रुबेन आनी बियांका, तुमकां हर एकल्यांक आमी बरें मागता. देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. सबार जाणांनी तांच्या जिवितांत अजापां विदमितान देवाची विस्नार कृपेचे अनुभव तांणी केला. तांच्या सांगात आमी संतोष पावता. अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा, विल्सन कणजार, लविटा बँगलोरू, जॅकलीन क्रिसल रेगो दुबई, फ्लेविटा अहमदाबाद, फ्लेविटा अमेबळ, जानेट डेसा विक्रोली. सबार जाणांक काम मेळ्ळां. समार जाणांच्या कामाच्या जाग्यार प्रमोशन जालां, विजा जाल्या, काम जालां, घराचें काम पंथा पावलां, बऱ्या तरान सैरीक जाल्या, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जालां, भुरग्यांचें देणेनांतलें भुरग्यांचें देणें लाबलां, भुरगीं आठ वाट्यान गेल्लीं पाटी बऱ्या वाट्यान चलोवंक लागल्यांत. मिसाच्या बलिदानांत आसक्त घेवन आतां मिसाक वेतात, खुमसार जातात, कुटुंबांत वर्ती बदलावण आयल्या. ह्या सर्वां पासून देवाक अर्घ आनी होगलाब दिया. अर्घ आनी होगलाब तुका सुमिया जेजू, अर्घ आनी होगलाब तुका सुमिया जेजू. विविध देसां पासून मागया. फ्लोरिडा, अल्फारो, फिलिपिन्स, तशेंच सुनिताक बरी भलायकी लाबचे पासत. सुनिता डिसोजा मोगरनाड, तशेंच बरी भलायकी लाबचे पासत. क्लेमेंट लोबो मागुंडी आनी ताच्या सर तेसांव पासत. डॉली मेंडोन्सा मुदरांगडी, रेगन डिसोजा मुदरांगडी, एंटनी डिसोजा ताका बरी भलायकी लाबच्या पासत. आयोला लंडन ताकाय बरी भलायकी लाबच्या पासत. सर गरजां पासत आमी सांगाता मेळून मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोमिया, आयकमचें प्रार्थन येसोमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर, मालगड्यां बसत आनी पुलगतीन आत्म्या बसत मागया. देवादीन मंतू फुडाडो सागर पुलगतीन तेत्म्यास उडास करता. सिल्विया डी कोस्ता कुवेट, देवादीन बेनाडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा. सर आत्म्या बसत मागता. आश्विन आनी कुटुंब कॅनडा, देवादीन टोनी सिक्वेरा उर्वा, देवादीन पीटर नरोना काद्री, देवादीन विटा लोबो कुप्पे बादाव. कुटुंबांतल्या मालगड्यां बसत मागता. क्लिवन सल्डाना पांगळा कुटुंबांतल्या मालगड्यां बसत मागता. विद्या कुटिनो नवी मुंबय, देवादीन फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा राणीपुरा, देवादीन काश्मीर तावरो कालातुरू, देवादीन बेनेडिक्टा आनी अँटनी पिरेरा माणिपाल, देवादीन जुलियन लिवीस सेकेंड मन्स माइन माज गोरीगुड्डा, देवादीन नेल्सन सरावो कंकनाडी,
Deva din Natal Lopez Belgaum first death anniversary. Deva din Stella Montero Mumbai. Sangata mela nami magia. Sasna savishev ditanga yesamya nirantar prakasa jirpangodi samadhanente vishev geundi. Amen. Sarlele asames bordna jatme devacha kakotin samadhanen vishev geundi. Amen. Dimikalya takliba gavya ani rayancha rayanche aashirvad ami jon gevya. Devi gana bucandă, preveșită mi-a găbiat, ghit număr, e da. Jezu e da, muzo Jezu e da, aici bălidana. Jezu e da, muzo Jezu e da, ma ca da dos cărcea. Hosana, Hosana, Jei Davida cea puta, Hosana, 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 Jei Davida cea puta, Hosana. Tale am ce uban, Jei Jei gavuia, Jezu am cea raia, Svagat coruia. Tale am ce uban, Jei Jei gavuia, Jezu am charaya, swagat karuya. Jezu yeta, mozo Jezu yeta, aicha balidana. Jezu yeta, mozo Jezu yeta, maka da dos karta. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Jai Davida cha puta, Hosanna. Bapa che, ani puta che, ani povitratmya che, inna vi. Amen. Am cha asmiya Jesu Krista chi kurpa, tum che iso ve aso. Tum che iso ve aso. Hoi moga chano Jesu yata. Jezu yata maka tu ka da doshi karta dekun har ek poti ami ha misa cha bhali danand hoda hume din hoda atre gan hoda ashen ami wanteli jatao ani misa cha bhali danami betaitao ani aaj ami udas kartao sant sicilia aso 230 varshancha aspas around 230 AD ti martir merli jaun asa ti jeevitan jaitye kh sankastine sasle lahan prayeres tine aple aunkar pan niskal pan devak samarpan dile Valerian mălăr sângata ata tichen cazăr zai ce pătne. Pun tichen jivitant bhavartă kătir vișeș dăg dăni tine sosli. Pun tii ec bho apurbăci sângit kar ani bho apurbăci ghaupi zaun asli. Saint Cecilia is the patron of musicians and singers. Am ce jivitant je kon bără sângit kar asad, bără gita ngai tali asad. Tanka ami abinandan pateya. And tancha bhasa deva gar gani hoglab diya. Tancha sângita dvari, and tancha gayana dvari, am ce bhakti pon vadla. Ani amka devacha aradhan kurunku, devachi stuti kurunku, amka zaiti ko mogzalya. San Cecilia, kedala gaitele, tika dhug doni medlele vadaru, tizo talo set katarlulo, tije hat patlan bandun, tizo talo, tizi gumtitz katarlili. Munje tika gayan kurung zainashi. Kitak ti santisim trindadik man karna, ti gayan karteli ani gaiteli. Tika gong zainatle brin tika talo katarlari, ti tija jiben, bapak putak ani povitr atmyak, ce aradhan kan suti karteli. Tiji jib tonda bitere su voir apun bapa mnonti sangtele bapa mn jib sakla apun puta sumian jesu kristak ti apaitali an jib duni kushin dantang apun mnje kasta dag done pade sait tine bhavart sambhallo ani bhavartak ti saks zali dekun aaz hen tamde ustur tya martir santini che rakta su gurt ami hangasar nesana sa mahatni devak ar gani hoklab dita ami amche jivitand
भावार्थ खातीर कितेंय सोसूंक आमी फुडें सरया. कित्याक तो जावन आसा राय, आमचो राय, आमच्या काळजाचो राय स्वामी जेजू. आयच्या वांजेलांत आमी आयकतले स्वामी ह्या जेजून सांगचें, तुमच्या लांब दीघ सोसणीकाय वरवीं तुमचो आत्मो तुमी बचाव करून घेतल्यात. थ्रू युअर पर्सिवरंस, थ्रू युअर लाँग लास्टींग पेशन्स, यू वील सेव युअर सोल्स. तर मग वचना आमी दोळे दामप्या, आमी नियाळ करया. सांजचे सिल्या बरी आमचो भावार्थ हकेर बरी अंतीर सांबाळूंक कसली दग दोणी आमकां आसल्यार, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरांत, ह्या समाजांत, ह्या कामाच्या जाग्यार कसले विरोध पण आसल्यार आमचो भावार्थ सांबाळूंक सांजचे सिल्याची विनवणी, तिचें मागणें, तिचें जिवितस आमकां प्रेरण जावन दी. सभार पोटी आमचो भावार्थ शेळिल्ल्या पासून ल्हान ल्हान कारणां खातीर आमी रागार जावन द्वेश, हगें, परिकपण, ना बक्षण आमच्या जिवितांत आमी आसा केल्ल्या पासून देवा कडचें बक्षणें मागी. आनी सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उसारून, वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. त्या बसत घेवन सदां सांवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देव आमच्या बोमगाळ बापा, भाग्यवंत सिसिलियाच्या स्मरण दिसा आमी करता त्या मागण्या तूं दयाळपणी कान दी. आमच्या जेजूच्या नांवा पासत कश्ट दग्ध सोसूं आमच्या पुर्वजांक संतोष भोगतलो. त्या सुसंतोशान आमची काळजान भरून आसच्याक. आमचे दिसा दिसाचे कश्ट जेजूच्या मोगान सोसूंक आमकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत हांवें जुवावन पळयलें आनी एक धोवें कूप म्हाका दिसलें. त्या कुपार मनशा पोता बरी एकलो बसून आसलो. ताच्या माथ्यार भांगाराचो मुकुट आनी हातांत बरी लागता तसली कोयती आसली. तवळो आनी एकलो देवदूत देव मंदिरांतलो भायर सरलो आनी कुपाचेर बसलेल्याक व्हडल्या ताळान उलो कर म्हणालो, तुजी कोयती लाय आनी लुवंक सुर कर. लुवणेचो वेळ आयला, भुमीचें बेळें पिकलां. अशें कुपाचेर बसून आसलेल्यान भुमीचेर आपली कोयती मारली आनी तिचें बेळें लुवलें. तेदवां सर्गींच्या देव मंदिरांतलो आनी एकलो देवदूत भायर आयलो. ताचे लागीं बरी लागता तसली एक कोयती आसली. ताचे पटापट दुंपावेदीच्या उजयाचेर अधिकार आसलेलो आनी एकलो देवदूत भायर आयलो आनी बरी लागता तसली कोयती धरन आसलेल्या लागीं व्हडल्या तालान म्हणा लागलो, तुजी कोयती लाय आनी भुमी वयल्या दाकवालीचे दाका गो सक्कड एकठांय कर, कित्याक दाको सगळो पिकल्यात. तेदवां त्या देवदूतान भुमीचेर आपली कोयती मारली आनी तिच्यो दाका पुरा कातरून एकठांय केल्यो. अशें एकठांय केल्ल्यो दाको ताणें देवाच्या क्रोधाच्या व्हडल्या गण्याक घाल्यो. देवाचें उतर. देवाचें उडपकार.
श्लोक प्रीती मिची मुन्सिबी करूंकु सुमी येता प्रीती मिची मुन्सिबी करूंकु सुमी येता सर्वेस्पोर एकलोस राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा प्रीतम ताणे तीर केल्या ती बिलकूल आलची ना सर परजांची न्याय नितीकाल तो जडती करतलो श्लोक प्रीतिमेची मनशिबी करूंक समी येता सर्ग सगळो आनंद उल्लासू आखो संसार गरजो दर्यो सागर आनी तांतले सर फळ पिकां समे उल्लासू भूंय बाटां संतोशान आलो दलो रुखां झाडांनी भरलेली रानां पानां श्लोक प्रीतिमेची मनशिबी करूंक समी येता सगळी सृष्टी उल्लासू येता त्या सर्वेस्पराक वय येता तो प्रीतमेची मनशिबी करच्याक सगळ्या संसाराची सतान समेस्त जाणांगाची नीत तो जडती करतलो श्लोक प्रीतमेची मनशिबी करूंक स्वामी येता उद्गार हालेलुया हालेलुया मोरा पर्यान विश्वासी राव म्हणता स्वामी आणि हांव तुका जैताचो मुकुट दितलो हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो लुका फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोमिया ते दुवा लोका जम्या मदल्या मदले थोडे जण देवाळा विशांत उलोवन ते सुबित फातरांनी आणि दान आयिल्ल्या वस्तूंनी शृंगार आयिल्ल्यात म्हणताले तो वळू जेजून तांकां सांगलें तुमी देखतात त्या बांदपाचो फातर सयत उरासो ना तसले दीस येतले सकडी कोसलावन घालतले तो वळू तांणी ताचे लागीं विचारलें मेस्त्री ह्यो संगती केदाळा घडतल्यो त्यो घडच्यो घडचो वेळ लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो तो वळू जेजू तांकां सांगी लागलो कोणेय तुमकां फसयनासें सत्राय करा साबार जण म्हजे नावी येतले आनी हांवस तो आनी नम्यारलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणतले पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वसनाकात झुजां आनी झटकां ह्या विशांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात ह्यो सर संगती घडा जायस पूण अंतकाळ तक्षणां येवचो ना उपरांत तो म्हणालो राष्ट्र राष्ट्रांचेर आनी राज्य राज्याचेर झुजाक देऊन तेले थंय हांगा भिरांकूळ भूंय कांपण्यो जातल्यो दुकोळ आनी मारीची पिडा पडतली आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र खुणां दिश्टी पडटल्यो देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता शुभ वार्ता वाचून बघसो बातका आमची वाडोवंक आवडतो आमच्या असम्या जेजू ख्रिस्त थंय भोवमोगाचे न्हू 1990 पाप साहेबान 104 जाणां मार्तिरांक सांत म्हूण पासारलें ह्या 104 जाणां मार्तिरां पैकी 6 जण येसवीडीचे याजक जावन आसले ते पोलँडाचे जावन आसले दुसऱ्या महाझुजा वेळार ताणी विशेश कश्ट आनी दगदवणी भोगली दुसरें महाझूज लगभग 1930 आनी 9 तावन 1940 आनी 5 इसवे पर्यंत चल्लें त्या काळार विशेश दगदवणी आसले हे 5 जण येसवेडी याजक फादर ग्रिगरी फादर स्टॅनिस्लावस फादर लुईस अँड फादर अलोशियस हे 6 जण त्या काळार भोव क्रूर रितीन भोव भिरांकूळ रितीन भावार्थी ह्या जाकांक मिशनरींक धर्मिकांक कश्ट दितले ह्या 4 जाणां पैकी एकल्याची तकलीस कापली आनी एकल्याक उदकांत बुडयलें आनी दामोदरान ताका लागाड काडलें
दुसऱ्यांक गॅस चेंबरांनी आणि विविध रितीन कस्टोवन वळवळोवन खाण जेवण नासतना भूक येवन तान येवन उमराशें गेलें. पूण तांणी तांचो भावार्थ थीर सांबाळ्ळो अखेर पर्यंत. आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ अखेर पर्यंत थीर सांबाळी जाय. लोकांच्या वांजलांत 20:1 19 अळेर समी जसो म्हणटा इन वर्स 19 तुमच्या लांब दीघ स्वस्निकाय वरवीं तुमचो जीव बचाव करतल्यात. ह्या संवसारांत मोगाचे न्हू आमची परिक्षा जाता, देव आमची परिक्षा करता. देवसार आमकां ताळटा. द डेवल टेम्प्ट्स अस बट गॉड टेस्ट्स अस. आमच्या जिवितांच्या कश्टांत, संकश्टांनी, तत्वारांनी, समस्यांनी आमचो भावार्थ कसो आमी थीर सांबाळटा ताचेर आमचो अंतीम दीस, जडतेसो दीस, सासनीक महिमेचो दीस जावन आसतलो. उगडापणाच्या बुकांत सांजू हांव जेसूचो मोगासो अपोस्तल आनी वांजेलिस्त पास्मोस कुद्रार थंयसर गडी पार जावन कस्त वचून आसा. थंयसर ताका उगडापें जाता. एक दर्शन अंतीम दिसा विशान आमी तें वाचता त्या 14:1 14 बळयता 19 वळ पर्यान. थंयसर अंतीम दिसा एक वर्ती खुणांत तो पळयता. मनशा पोत येता आसतना हांजबडव्यां पैकी एक हांजबडवो पाजलेली ती कोयती घेवन सगळी लुवणी करता. म्हणजे आमच्या जिवितांत जें कितें आमी बरें केलां या वायट केलां तें आमच्या जिविताचें बेळें. सगळ्यांक त्या जडतेच्या उज्यांतल्यान पाशार जावंक आसा. जे कोण पडे पड आदारल्यांत तीं सोरव्या बरीं एका कसऱ्या बरीं तीं नपयस जातलीं, नास जावन वयतलीं सासनाच्या ख्यास्तीक. जे कोण बरेपण आदारल्यान सुर्या बरीं आकाशा वयल्या नखेत्रां बरीं आमी परस जळटले. हांव आमच्या जिवितांत कस संकश येता आसतना मोगाचे न्हू आमी उडास दवरया. आमची परिक्षा जाता आनी त्या परिक्षे वेळार ताळणेक आमी सांपडोन देंवसराच्या हातांत आमी सांपडचे नाका. आमी समयाचेर पातीन विस्वास दवरया. सिसिलियान पळया कसो भावार्थ दवरलो. तिच्या मोगाच्या मनशांनी कुटमदारांनी सयत तिका पराधीन केलो. पूण ती अखेर पर्यंत तिचो भावार्थ सांबाळटा. तिचे हात बांदून तिका खाण जेवण दिनासतना कसटिलें तरी अखरेक ती गायता आसतना आपुरबेन ताळो गायता आसतना ताळो कर्ण गायता आसतना सबार जन कन्वर्ट जाल्लें पळोवन तांणी ताचो गोमटीस कातरली तरी तिका उलोवंक जायनासलें तरी तिच्या जिबेन देवा बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्या उलो मान तांचें आराधन कर तांकां मान आनी महिमा दिली. आज एक वर्ती सांतीन जावन ती नावाडल्या. येसुडीचे मार्तीर सगळ्या संवसारार कितले अजाप विजमितां तांच्या मरणा उपरांत ती कर्ण आसात. म्हणजे देवा थंय थीर रावलेली. मोगाचे न्हू सासनाच्या जिविताक आमी वटतल्या आनी सासनाच्या जिवितान देवाचो मान सन्मान आनी गौरव आमी अनुभव करतले. असल्या बरवशान बरी जिणी आमी सदांच जियोंक ह्या बोपयत्र यो क्रिस्तांत जेजू आमकां कृपा दिता ती आमी स्विकार करया. आमेन. गीत नंबर D8 564 पेज नंबर 41 जीवन मुझे सुमिया वोरते देने मका सोसा पिया पैना जाऊये खरे बलिदा जेजू संगी भेटो दीता हिलान कानी गोबा बुंडो दाका सोरो बोदलू मासारता गोवा बुंडो दाका सोरो बोदलो मासारता. भावा भयणीनो आमी भेटोन जे हेमेसाचे बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवान सवें सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाकनी महिमेक आमच्या आख्या पयसुविचार देवा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा देवा आमी खर्ची ही भेटोवणी होडा मोगान तूं स्विकार कर. आमच्या जिविताचें स्वरुपांतर कर. तुका मानतात असे ह्या संवसारांत कश्टां दुखांनी सयत भावार्थीर सांबाळूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळ जाऊ भारुया आमी ती सर्वेस्परात भारता सर्वेस्पोरा कमच्या देवा
धिनवासुया वय अशामी करूं फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पदे दरानी सासनाचा देवा आमी तुका दिनवासुं फावो हो कायदो नीति सो आणि आमच्या फायद्यासो शांत सिसिल तुझ्या रक्त रक्त साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी सोलोन आणि आपले रगत वारोन तुझी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका साक्ष देऊन च्या कामकांत तूं घट करताय आणि अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तुजें बळ संपूर्ण येन परजळाक येता देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी पृथ्वीचे निरंतरी संतोषान तुझी स्तुती गायता पवी दळबारांचो सर्वेश पोत सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय उत्सर्गी तुका जय बापा खरोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं दिती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदीं समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका ताणें दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची म्हज्या समया म्हज्या देवा तेच परेन जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासणी खरारचें हें रगत पातकांच्या बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समया म्हज्या देवा भावार्थ सो घुट परगठुया तुझ्या कोरसाणी पुनर्जीवनपणा भोरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सड बंदारा आमची सडवण बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करतां हो जिवितासो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचतांव आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव सरस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडयी जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव अहंकार मर्य देवाचे मेय संगती सांत जुजे दिसोपोती सांत सिसिलिया सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनाडमेट्स येसुडीचे सर मार्तीर भगवान धर्मदत्ता आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या आपता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन देवाचें राज आमच्या मदें येजय
आम्ही हरी ऐकले आणि कष्ट संकष्टामध्ये आमचं भाव वाढतं. आम्ही तीर सांभाळीचे देखून देवाची कृपा आम्ही मागून घेऊया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझे कशी सरकार जाता तशी संसारांत जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेले आम बक्षिताव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतलें सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थ काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे भरवो शानत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांदांतलें वाठयी. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी आमकां हर एकल्यांक वैयक्तीक जिवितांत कुटमांत आनी ससमरा माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फोव कर. जो जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमच्या समयान जेजू क्रिस्तची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवें आसो माया मोगा सगुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शिळये संसाराचे पाप करता ती. ह्या शिळयेच्या पवित्र जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें मुद्रेवंश म्हाका पावना देवतरांस म्हाका भलायकी म्हणटली. क्रिस्ताची कूड आनी रग सस्नाच्या जिवीत आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर E21 550 आणि 8 पेज नंबर 58. सोमिया तुका सेवकत रेता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता. जिवो उंडो तूं जिवीत दिवसो जिवीत आमचे तूं नंदन करसो. सस्तीक सुका व्हरून पावसो. अत्रेकाच्या कुंभकाराचे मागणे करया. मोगळा जेजू, तूं भोपय सक्रमेंतांत खरोस हजर आसाय म्हण हांव पात येता. म्हज्या काळजांत हांव तुका स्वागत करता. तूं म्हज्या काळजाचो राय, तुजे थंय म्हाका एकवटान दवर. तुका साक्ष दिवंक म्हाका कृपा दी. खंयच्या कश्ट संकश्टा मध्ये म्हजो भावार्थ हांवें सांडिनाशे म्हाका तुज्या मोगांत आराम दर. आमेन. प्रार्थया. सर बळिश्ट आनी भोमगाळ देवा, कुसाच्या गुटाची जाणवाय तुज्या रक्त साक्षा उद्देशी विचित्र थरान तुवें आमकां उगडापी केल्याय. तर कुर्सार जेसून भेटयलेल्या यज्ञाची घटाय ह्या संवसारांत आमकां तुवें दिल्याय. ह्या घटायेन विश्वासीपणान सांसिसिल्या बरी तुजो पाटलाव करूंक आनी समया जेजू क्रिस्ता साक्ष दिवंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे ओडुका. निमाणे गीत, गीत नंबर G3 560 आणि 9. दी मुझा दिव्यान तेल हावें झळचा. दी सोम्या तेल मुझा दिव्या. दी मुझा दिव्यान तेल हावें झळचा. फावो कर झळचात आखेर पोरया. गव्या हो जाना, गव्या हो जाना, गव्या हो जाना रायाचा राया. गव्या हो जाना, गव्या हो जाना, गव्या हो जाना, गव्या. मोगळ पुता सोवे आव क्वार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां.
Bhagavan Kursaje Kurve, Niram Kam Chidava, Am Chadaspanante, Papache, Putache, and Pudat Mijanavi. Amen.